तमिळ आता हो राजबीत आहा पळय तो राजबीत पार्ट एका लागता कुंभरजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता कुंभरजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे काँग्रेसचे लिडर तुमी आहा सो तुमच्या पार्टयेचें कितें विजन आहा हेका सी जेन्ना काल तो व्हिडिओ सर्क्युलेट जालो आनी खास करून म्हाका दिसता हांवें प्रसाद सावंताक फोन केलो त्या वेळार हो विशय जेन्ना आमच्या नजरेक येयलो त्या वेळार ती आमची जबाबदारी कारण आज आमी पळयता की हो सरकार BJPचो सरकार हो सपशेल म्हाका दिसता कंप्लीट बिल्डर लॉबी आनी कॅझिनो लॉबी हांचो सरकार जाल्लो आसा आनी हो जो वाठार आसा हो कदंबकालीन आमी तर पळयतात त्या वेळार ज्यो हेरिटेज काही गोश्टी आसल्यो तातूंत हो राजबिंद आनी फोर्ट वॉल आज आमी पळयता की ज्या वेळार म्हाका दिसता आमचो गोंयचो नामनेचो हिस्टोरियन प्रोफेसर प्रज्वल साकरदंडेन आनी रामराव वाघ हांणी सविस्तर खुबश्यो गोश्टी सांगलेल्यो आसा तितून अजय बाबानूय खुबश्यो गोश्टी सांगलेल्यो आसा आतां आज आमी पळयता की BJPचो जो षडयंत्र आसा गोंयचें अस्तित्व काबार करपाक कारण तुमी आज पळयता की संपूर्ण गोंयान ते म्हाका दिसता जेणी बिल्डर लॉबीक प्रमोट केल्ले आसा आनी हो जो वाठार आसा हो अत्यंत म्हत्वाचो कित्याक कारण ह्या वाठारान ज्यो काही गोश्टी आसा त्यो म्हणजे कदंबाकालीन त्या वर्सांच्यान आसा आनी ज्या वेळार ह्यो गोश्टी तर आज आमी म्हणजे जाका हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ते तर आमी प्रिजर्व करिना जाल्यार हांगासरलो हो वाठार सोंपतलो म्हाका दिसता सरकार खंय तरी फाटीं सरता कारण तांकां बिल्डर लॉबीक हांगा प्रमोट करपाक जाय तुमी आज हो जर वाठार पळय जाल्यार ह्या वाठारान कंप्लीट म्हाका दिसता ज्यो प्रॉपर्टी घेतलेल्यो आसा त्यो बायलांनी घेतलेल्यो आसा आनी त्यो तांकां डेव्हलप करपाक सरकार म्हाका दिसता तांकां प्रोत्साहन दिता आनी सरकार म्हाका दिसता ही खरें म्हणजे सरकाराची जबाबदारी आसली की हेरिटेज सायट ह्यो नोटिफाय करप आनी त्यो प्रोटेक्ट करप कारण हेरिटेज सायट ज्या वेळार नोटिफाय करता त्या वेळार बफर झोन ताका मार्क करचो पडटा आनी बफर झोन मार्क केल्या नंतर खुबश्यो गोश्टी जायना जश्यो बिल्डर लॉबीक जावपाक जाय तश्यो म्हाका दिसता सरकाराची कॉन्स्पिरसी ही सरकार हें आज करपाक सोदिना मुद्दाम बिल्डर लॉबीक प्रमोट करपाक आनी जशें आमचे प्रोफेसर रामराव वाघान सांगलें की हो जो पॉयंट आसा हो ह्या वाठारांतलो एक सेंटर पॉयंट हांगा हो कुमारजुवा मतदारसंघ लागता सांताक्रूज मतदारसंघ लागता सांतंद्री मतदारसंघ लागता पणजे मतदारसंघ लागता हे सगळे हो सेंटर पॉयंट त्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्या बिल्डरांची नजर ह्या वाठारान आसा आनी सरकार तांकां प्रोत्साहन दिता पूण जशें म्हाका दिसता अजय बाबान सांगलें की आमी फुडें येवचें पडटलें लोकांनी खुबश्यो गोश्टी आज आपलें अस्तित्व गोंयचें अस्तित्व सांबाळपाक खुबश्या वाठारांनी आज आंदोलनां जाता एकवट जाता तो एकवट म्हत्वाचो कारण हांगा नॅचरल रिसोर्सीस आहा हांगा म्हणजे आमी तर इकोलॉजिकल बॅलन्स सांबाळपाचें म्हणटा जावं नॅचरल रिसोर्सीस आमचे प्रिजर्व करपाक जाय जाल्यार ह्यो गोश्टी खंय तरी बंद जावपाक जाय बिल्डर लॉबी जे आज प्रमोट करता हो सरकार त्यो खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी आमचो शक्यतो सगळ्यांचो मेळून प्रयत्न जावपाक जाय की कारण खंय तरी आज लोकां पर्यंत तर पावतले जाल्यार म्हाका दिसता तुमी मिडिया ताचो एक म्हत्वाचो रोल आसा आज सुद्दां हांगा तुमी मुद्दाम आयले पण त्या खातीर लोकां पर्यंत पावप आनी कोणी तरी जबाबदारी घेवन लोकांक एकठांय करून हें सगळें सांबाळून दवरपाची आमची जबाबदारी आसा आनी तें करपाक आमी काँग्रेस पक्ष जर तुमी जर विचारले जाल्यार काँग्रेस पक्षाचो तुमी इतिहास पळयत जाल्यार काँग्रेस पक्षान सदींच लोकमताक मान सन्मान दिल्लो आसा कारण खूब वेळा आंदोलनां काँग्रेस सरकाराच्या टायमार जाली पूण ती आंदोलनां ज्या गोश्टीक जाली ती गोश्ट सरकारान नमते घेवन लोकांक जाय तशें केलें पण आज परिस्थिती उलटी आहा आज तुमी पळयता की प्रत्येक गोश्टीक लोक रस्त्यार येता आनी सरकार तांकां आयकना पूण हो लोकांचो सरकार न्ही हो बिल्डर लॉबी आनी कॅझिनो लॉबीचो सरकार